8 days after the ferry bathing partially sank at Shorao Island Ram, it remains underwater, disrupting transport for residents and daily commuters. The prolonged delay has sparked concern about the ferry's condition and the timeline for its recovery. नमस्कार. आज तुमच्या मुखार घेवन येता गोंयांतली एक पयलीच घडणूक आनी ती म्हटल्यार लोकांची आनी गाडयांची येरादारी करपी फेरीबोट बुडली. आयकपाक नवल तशेंच भिरांकूळ वातावरण सगळ्याच्या मनान घर करून गेले. तें चोडणा फेरी धक्याचेर बुडलेली फेरीबोट आनी हो जावन आसा चोडणा फेरीबोट धक्को. नजरे समोर दिसता ती छपरा मेरेन सबंद बुडलेली फेरीबोट. 30 तारखेच्या मध्यान रातची ही बेती नांवाची फेरीबोट अचकीत बुडपाक लागली आनी आज जावन आसा 30 जून आनी तब्बल 8 दीस जाले तरी पूण सरकाराक ही फेरीबोट उदका भायर काडपाक आजून जमलें ना. अपयशाचें एक कारण हें जावं येता की दर्याच्या उदकाचो वेग बरोच वाडलेलो आसा. दुसरें म्हणजे समोर दिसणारे वॉटर पंप आंगणांतलें उदक काडपा सारकें आसा. ह्या वॉटर पंपाची क्षमता समोरच्या उदकाच्या क्षमते परस खूब कमी आसा. फेरीबोटीन भरलेलें उदक फेरीबोटीचो भार 10 पट वाडयता. हाची अधिकाऱ्यांनी जतनाय घेवपाक जाय. आमच्या नदरे मुखार दिसण्याक येता ती क्रेन आनी JCB ह्या फेरीबोटीचो तोल सांबाळटली हाचेर दुबाव आसा. बुडलेली फेरीबोट काडप इतकें सोंपें न्ही, तेन्ना ह्या कठीण कामगिरीक चडांत चड क्षमतेची क्रेन मागोवपाची गरज आसा. शक्यतो असल्या क्रेन आनी JCB फेरीबोटीच्या दोन्ही वाटेन तैनात करून मागीरूच ह्या फेरीबोटीचो तोल सांबाळून ती भायर काडपाचो यत्न केल्यार सफल जातलो अशें दिसता. नाजाल्यार दिसान दीस ही फेरीबोट अदीक जड जायत वतली. सखोल अभ्यास करूनच आनी सक्षम यंत्र सामग्रीच्या आदारानूच ह्या कामाचेर विजय मेळटलो हें निश्चित. एक बरें जालें की सरकारान अन्य फेरीबोटीचेर देखरेख दवरप सुरू केलां. बरोचश्यो गजाली आतां ऑडिटा नंतर आमच्या नदरेक येवपाक लागल्या. पाड जाल्ले धक्याचेर बांदपाचे राजू सद्या बदललेले आसा. नवे करकरीत राजू आमच्या दिसण्याक येता. हे पळयात, नवे करकरीत राजू बांदलेले आमकां दिसता.